नमस्कार, ह्यो आसात रॅपीड न्यूज फक्त 60 सेकंदात. सुदीन आनी दीपक ढवळीकराक सोडल्यार कोणूच ना मगो पक्षाक, आदलो मंत्री दीपक पावसकराची खर टिका. गोवा फॉरवर्ड पक्षात करतलो प्रवेश, पावसकरान दिली हिंट. गोंयची वीज वेवस्था टाटा पॉवरा कडेन दिवपाचो चल्ला यत्न, विजयाचो दावो. सरकारान गोंय काडला विकपाक, विजय सरदेसायाचो सणसणीत आरोप. अरविंद केजरीवालान फक्त केले राम मंदिर देणगी चोरी प्रकरणाचेर भाष्य. गोंयच्या बेटेर आयिल्ले कडेन विरोधी पक्षांतल्या युतीचेर उलोवंक ना एकूय शब्द. नवो पक्ष तयार जाता काय ना हो काँग्रेसीचो अंतर्गत विशय, सांगता फातोडेचो आमदार विजय सरदेसाय. जाल्यार हो नाराज कार्यकर्त्यांचो पक्ष आशिल्ल्याचो मिकी पाशेकोन केलो दावो. 2 म्हयन्या पयलीं हॉटमिक्स केल्ल्या कळंगूट साळगांव वाठारांतल्या रस्त्यार पडल्या फोंडकुलां. फोंडकुलांनी भरला उदक. रस्त्याची बेगोबेग करची दुरुस्ती, थळाव्यांची मागणी. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.